ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। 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 ॐ श्रीं
ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं
श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः।